हालेलुया. माझे कस्टमर माझ्या भावाची अंकलाची चेड्याची आनी तो ऑपरेशनाक गेल्लो आनी डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन कोरया म्हणून सांगलें ताका. आनी सोमतोच तेजो प्रेशर खूब जालो, हाय जालो खूब. प्रेशर काय ताचो कमी जायना. हांवें म्हाका फोन केल्यान तेच्या वांगडा म्हाजो भाव आसलो धाकटो, फादर जाला तो मिनीन आतां हेका रोमांक हा. म्हणटा जाय अशें जाला म्हणटा, प्रेशर खूब वाडला, ऑपरेशन जायना म्हणटा भावाचें. म्हाका मागीर उगडास येयलो म्हूण हांवें सांगलें, मागीर फोन केलो हांवें. फोन केलो बदरी एका वरान प्रेशर लो येयलो, ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें म्हाज्या भावाचें. सालू वाडकर, म्हाज्या भावाचें नांव सालू वाडकर, देव वागचूं. थँक्यू. हालेलुया हालेलुया.